एनवायरमेंट प्रोटेक्शन वेरेवर झाडां बी लोक आतां कटिंग हें करतात ग्लोबल वॉर्मिंग आयकलां आसतलें तुमी हे वेदराचे प्रॉब्लम अबाउट ओवर ड्राय नाजाल्यार ओवर रेन हें पडटा सो ऑल दॅट वी वॉन्ट टू ट्राय एंड कंट्रोल. आमची शेतां जें कितें जाता कितें घडटा ती आमची शेतां कमी कमी जायत जाता कित्याक लागून जाता बाकीचे जी कंस्ट्रक्शन येता आनी हे सगळे आमच्या शेतान येता आनी आमकां जायते प्रॉब्लेम जाता. आतांच्या तेंपार पयर हांव आमच्या सराचो स्टेटमेंट पळयतालो व्हिडिओ पळयतालो. सरान म्हणलें जायतीं आदलीं झाडां कुट्टाळच्या गांवांत आसलीं तीं आतां ना जाल्यात. भिंडां जांबळां असलीं झाडां ना जाल्यात. म्हाका व्हडली खूश भोगता आमच्या आमेलीचे कोंकणाय करपाक. असलीं झाडां आमच्या घरांनी आमच्या दुर्गांनी आमच्या भाटांनी जावंक जाय. Because there is lot of tree cutting is going on everywhere for these mega projects. So we have to compensate to the best for the future generation. गांवांत जे कितें झाडां जी दितात ती रोवपाक तुमी रेडी आसा अशें आमकां कळटा. कित्याक इतलो मोग इतले लोक तुमी आयले मोगान ही झाडां ही धाकटीशी आमची जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जी आमकां पावयल्या ती तुमी आयज हांगासर व्हरपाक येयल्लेले आसा. आमचे मदें आयज कुट्टाळचे ZP मेर्सियानवास केलोसी सरपंच तशेंच आमचे पंच आमचे मदें लायन्स क्लब ऑफ दाबोली हाचे सगळे कमिटी प्रेसिडेंट कमिटी मेंबर्स आनी म्हज्या मुखार भाव भयणांडो. हांव जाणा ही झाडां म्हणल्यार आतांच बाब देमारीन सांगलां म्हाकाय जाय त्यो उमेद आसा झाडां रोवपाची. थोडोसो इल्लोसो टायमाक लागून इल्लोसो म्हाका इल्लो प्रॉब्लम जाता कित्याक हांव जाणा झाडां आमची शेतां ही आमकां राखून दवरपाक एक चड गरज आसा. कित्याक जी आमकां तुमी पयलां शेतां देखून आमची कितली आमची शेतां जें कितें जाता कितें घडटा ती आमची शेतां कमी कमी जायत जाता कित्याक लागून जाता बाकीचे जी कंस्ट्रक्शन येता आनी हे सगळे आमच्या शेतान येता आनी आमकां जायते प्रॉब्लेम जाता. आतां बाब देमारीन सांगलां ही झाडां आमकां हांव चड आनी चड आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टराक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें आमकां ही झाडां पावयली आमच्या लोकांक गांवांनी वाड्यांनी पावपाक लागून ही पावयल्यात आनी आयज आमी तुमकां डिस्ट्रिब्यूट करता. आमच्या काल फेमाकूय हांव कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. हांव सजमतां ही झाडां तुमी तुमचे भाटान वो धाकटेशा जाग्यार रोवन आमचे जे यूथ जी आमची पिळगा येवपाची आसा एटलीस्ट आमी आयज रोयली जाल्यार आमचे पिळगेक कोणी जर म्हणटलो आमचे डॅडीन वो भावान वो मामान आपली झाडां रोवन हो आयज आमकां थोडा मेवल्या अशें म्हणून म्हणटलो. हांव जाणा ती आयज रोयली म्हणून आयजूच मेवना ताका टायम वयता पूण टायम वयतलो जाल्यार हे आमकां टायम काडून आमकां आमच्या भुरग्यांक आमी जें कितें फळ मेवता तें आमकां दिवपाक जाय आनी सांबाळून दवरपाक जाय. हांव सजमतां तुमी सगळीं बरे भाशेन रोवन आमच्या फुडले पिळगेक तुमी हें आमचें कितें बारीकशें जावं आंबो बाकीचें कितें आहा तें फ्रूट आहा तें रोवन हे पिळगेक दवरतलीं आनी सदांच आमचें जें कितें रोयलोलें तें आमकां पिड्यार केन्नाच जावं पावपाचें ना. कित्याक हांव जाणा आमी जेन्ना आमी रोयता तें भुरग्यांक फावो जाता आनी भुरग्यांक मेवता आनी आमी हे भुरग्यांकूच लागून हें सांबाळून दवरपाची चड गरज आसा. आमी लायन्स क्लब ऑफ दाबोली वतीन वर्ल्ड वायड आमचे सगळे असे लायन्स क्लब आसात. 46,000 क्लब्स आसात आनी आमचे मेन एक्टिविटी इज ऑन एनवायरनमेंट. बाकीचे सगळे आनी प्रोग्राम्स आसा पूण आयचो हांव फोकस सांगता एनवायरमेंट प्रोटेक्शन वेरेवर झाडां बी लोक आतां कटिंग हें करतात ग्लोबल वॉर्मिंग आयकलां आसतलें तुमी हे वेदराचे प्रॉब्लम अबाउट ओवर ड्राय नाजाल्यार ओवर रेन हें पडटा सो ऑल दॅट वी वॉन्ट टू ट्राय एंड कंट्रोल. सो लायन्स क्लब्स आनी लोकल ऑर्गनायजेशन्स ऑर यू कॅन से स्टेक होल्डर्स लायक पंचायत म्युनिसिपालिटीज आमी लायन्स क्लब इन दॅट एरिया आमी टायअप करून असे प्रोग्राम राबयतात वेर वी कॅन डिस्ट्रिब्यूट सच सॅपलिंग्स आनी तुमचे कडच्यान रिक्वेस्ट करता की तुमी तेजे रोवन जातरीच मातशें तेंचे सांबाळपाचें दॅट दे कॅन ग्रो अँड स्प्रेड द ग्रीनरी.
त्या संवसारांत जियेताना झाडांचो खूब आपल्याक मोग आसा म्हणून एक झाड रोवप म्हणजे आमच्या फुडले पिळगेक एक आमचें कितें तरी दवरून वचप. जशी आमी बँकांत आमच्या भुरग्यांक लागून FD करतात आनी FDचे जूर वाडटा आनी आमच्या भुरग्यांक वता आमची भुरगीं खुशाल जातात. तेच परी एक झाड आतां आमी रोयलां ताचो गोडशी आमकां फळ मेळचो ना, पूण फुडाराक आमच्या भुरग्यांक आमच्या नातरांक ह्या झाडांचो वालोर आनी हें झाड कसलें तें वळखूंक मेळटलें. आतांच्या तेंपार पयर हांव आमच्या सराचो स्टेटमेंट पळयतालो, व्हिडियो पळयतालो. सरान म्हणलें जायतीं आदलीं झाडां कुट्टाळच्या गांवांत आसलीं तीं आतां ना जाल्यात. भिंडां जांबळां असलीं झाडां ना जाल्यात. म्हाका व्हडली खूश भोगता आमच्या आमेलेचे कोंकणाय करपाक. असलीं झाडां आमच्या घरांनी, आमच्या दुर्गांनी, आमच्या भाटांनी जावंक जाय. ही झाडां आनी थोड्याच वर्सांनी आमच्या भुरग्यांक कसलीं ती पळोवंक मेळपाची ना. ते वॉट्सॅपाचेर, व्हिडियोचेर आनी फेसबुकाचेर पयलें म्हणून भुरग्यांचें मन इतलें धादोस जायना. तशें हांव मागतां आनी चड वेळ घेना. हांव पयले सुवातेर आमच्या आमदाराक शाबासकी दिता असलो प्रोग्राम ऑर्गनायज करून हाडलो म्हणून हे आमच्या लायन्स क्लबाच्या आदारान. फुडाराकूय तुमी अशेंच हे आमच्या आमदाराक फाटीभाव दिवचो, असलो कार्यक्रम घडोवन हाडूंक आनी असले कार्यक्रम सक्सेस जावं. सगळे बरे भाशेन झाडां आतां आमचो आमेले आपल्या हातांनी दितलो. लूट करिनासतना घेवंक एकल्याक एक तरी झाड बरे भाशेन पावंक म्हजी मागणी. You know, actually, see, just yesterday night we were installed as Lions Club of Dublin President and the Board of Directors at the hands of our first Vice District Governor PMJF Lion Jayamal Knight. And our MLA was the guest of honor there. I'm feeling so happy and I'm feeling so thrilled that MLA immediately said tomorrow is our tree plantation drive, distribution of saplings. Lions Club of Dublin can come and join me in the program. And I'm very much thankful to my MLA because of the response that he gave us. And today we are distributing under his behalf 1,000 saplings of various variety, the coconuts, the cashews, the arecanuts, the pineapples and so many other things we are distributing. We only hope that the people, our residents of Kortali constituency, they will take these saplings and grow them in their courtyard or in their garden and see that they nurture them well and that the plants and the trees grow, because there is a lot of tree cutting is going on everywhere for these mega projects. So we have to compensate to the best for the future generation. And I once again thank all my Lions Club members for coming here for this function immediately. Last night was the installation, today they are all here, and I hope they will all be with the board of directors in organizing all the program. And my MLA has already assured that even in the future we will join together and we'll have projects in Kortali constituency. Thank you.